मुगळा सर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आमी तुका अर्गां आनी होगळाप दिता कित्याक परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय सगळो दीस तुका वळखल्या भावार्थी परजे सांगता तुका आयकूंक तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक ह्या संवसारांत आसतना एक वर्तो संदर्भ तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय आमकां आसा आमी मोराजे ह्या संवसाराकी आमी मोराजे आनी दोळ्यांक दिसता त्या वस्तूंक आमी मोराजे मात आमच्या कुडींत उपजोवच्या त्या वडण्याक आमी मोराजे त्या वेळा मात्र आमी आत्म्या प्रमाणे जिवन तुजी खुशी करूंक शकता म्हणून येदोळूच तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी समया तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां तुज्या भुरग्यांक आमकां समय तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या शक्तीन सामर्थ्यान आनी अधिकारान न्हय सुवार्ता तूं परगट करून आसाय तुज्या अधीन आमी दिता हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 हांव जी येता देखून तुमी जी येतल्यात त्याच्या सोम्याक आयकून ताजें तें आसलें जिवीत आपणावंक आयिल्ल्या मोगळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आरंभार एक काळ आसलो त्या काळाक ना आकाश ना अंतरळ ना पृथ्वी सूर्य चंद्र नखेत्रां कांयच नासलें आरंभाक देव मात्र आसलो आनी कांय नासलें ताच्या उपरांत एक काळ आयलो त्या काळाक आकाश अंतरळ पृथ्वी भुमी सूर्य चंद्र नखेत्रां पूर आसलीं आनी त्या काळार देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त आसलो तो जेजू क्रिस्ताचो काळ वय मू एक काळ बापाचो एक काळ पुताचो आतां प्रस्तुत काळ कोणाचो आतां हो काळ कोणाचो कसलो काळ चलता प्राचिताचो गी पवित्र आत्म्याचो काळ पवित्र आत्म्याच्या काळार आमी आसा वय मू देवाच्या काळार आमी नातल्या जेजू क्रिस्ताच्या काळार आमी नातल्या आमी कोणाच्या काळार आसा पवित्र आत्म्याच्या काळार आमी आसा तुमी जाणात जेजू क्रिस्तान ताचें मणियारपण ह्या संवसारांत आरंभ केल्लें त्या दिसतावन 3-3.5 वर्सां एक उतार तो खळा नासतना सांगून आसलो कसले उतार हांव मरतलो तिसऱ्या दिसा जिवंत उडतलो आनी सर्गार सोडून वेतलो म्हूण परत परत तो सांगून आसलो वय मू कित्याक तो सांगून आसलो आमी आयकोवया जुवांवचो वांजेल अवस्वर 16:7 वास जॉन चॅप्टर 16:7 वास पूण सतीस हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले खरीत कित्याक हांव गेल्ल्या खरीत मजतदार तुमकां येवचो ना पळया आज तुमी पळया संवसारांत हे क्रिस्तांव धर्माचो लोक दुखांत आसा वय मू जेजू मेलो तो मरण पावलो म्हण ते नियाळून दुखांत आसा पूण जेजून कितें सांगलें हांवें मोराजे गी नाका हांवें मोराजे कुडीचें मरण हांवें मोराजे मात न्हय तिसऱ्या दिसा हांवें जिवंत उठाजे आनी हांवें सर्गार चोडून वसाजे हांव सर्गार चोडून गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक बरें पडटलें तुमकां कोण दितलो मजतदार पवित्रत्म तुमकां दितलो मोगाळ भावा भयण्यानो आतां पवित्रत्म्याचो काळ तो पवित्रत्म जेजून दिला गी दिवना धाडला गी धाडूं ना आमी आतां आपोवची गरज आसा गी पवित्रात्म्या ये देवोन आनी फांकय आपोवची गरज आसा गी हे कंतार बरोवच्या पयलींचो ताणें धाडला हे आमच्या जमतींत आमच्या जमतींत ह्या सभेंत ह्या कुटुंबांत मागणें करतना आमी आपोवचें जावन आसा सर्गार तावन ताणें पयलींच धाडला की धाडूं ना धाडला मोगळ बाबा भयण्यानो पळया ह्या पवित्रत्म्याची मजत नासतना तुका आनी म्हाका जिवंक भारी कश्ट जेन्ना पवित्रत्म्याची मजत आसा आमी आत्मा प्रमाणे जियेतले हांव वय मू पवित्रत्म्याची मजत ना जाल्यार आमी खाली कुडी प्रमाणे जियेतले हांव वय की न्हय कशें बगता तुमकां कोण आत्म्या प्रमाणे जियेता तो देवाची खुशी करता कोण आत्म्या प्रमाणे जियेना तो ह्या संवसाराची ह्या ताज्या कुडीची खुशी करता तुमी एक आतां पळय ह्या संवसारांत पयशे आसात वय मू ह्या पयशांच्या मजतीनच आमकां जिवंक जाता गी जायना वय मू तुमी एक नांव आयकलां गी गुजरातांत एकलो आसलो राकेश झुंझुनवाला म्हणून नांव आयकलां मू ना गी
राकेश झुंझुनवाला कोण शेअर मार्केटीचें काम करता तांकां बरें उडास हें नांव. ताका शेअर मार्केटीचो किंग म्हणटाले. कित्याक म्हळ्यार 50,000 कोटीचो धनी तो आतां मरण पावला. 50,000 crores धनी तो, शेअर मार्केटाचो किंग ताका म्हणटाले. पूण ताका शुगराची पिडा आशिल्ली. त्या शुगराच्या पिडे वरवीं ताका कितें जालें, पॅरालायस अटॅक जावन एक सायड ताजी गेल्ली, पांयांत उबें रावंक ताका जायनासलें. फ्लायटार ट्रेनीर या खंयी वचून येतना व्हीलचॅरारच तो वचून येतलो, व्हीलचॅरार ताका व्हरून हाडटाले. एका जाग्यार एका सभेंत तो आसल्या वेळार एक न्यूज आसा न्ही, न्यूजवालो ताजी इंटरव्यू घेतिल्ली. ताजे लागीं तो उलयल्लो. ताणें विचारलें, तूं एक सुपोळ व्यक्ती बिजनेसांत 50,000 करोडांचो तूं धनी, कसो तूं सुपोळ जालोय म्हण ताणें विचारलें. ह्या राकेश झुंझुनवालान ताका सांगलें, पयलें हांव एक सुपोळ व्यक्ती म्हण सांगना काय म्हणलें ताणें. पयलें हांव एक सुपोळ व्यक्ती म्हण म्हाका सांगना काय म्हणलें. हे 50,000 करोड रुपये आसात पळय ते खाली कागदाचे कुडके. ह्या 50,000 करोड रुपयान म्हाका एक घडी म्हज्या पांयार उबें रावंक करूंक त्या पयशा वरवीं जावना म्हणून. ताज्या पैशा वरवीं ताका पांयार उबें रावंक जावना मुगाळ भावा भयण्यानो. आमी दूड वास्त बोदीक घेवन ह्या संवसारांत जियेता म्हण आमकां तें फावना. निजाय की पवित्र आत्म्याची मजत आसल्यार मात्र आमी धैर्यान आनी सक्तीन भरून जिवंक शकता. ना जाल्यार बाबा स्टॅनीनी सकाळीं आमकां सांगलें न्ही की आमकां भिरांत कित्याक, आमकां भें कित्याक म्हणल्यार पवित्र आत्म्याची मजत नासतना आमी जियेल्यार आमी भिरांतीतूच आसतले हांव वय की न्ही. कोणाक भिरांत मोगाळ भावा भयणीनो न्ही. वडोली पात्र्याबान सुरवेरच सांगलें जायत्यांक की पोंडाची भिरांत म्हटलें. कसली भिरांत? फोंड ना म्हणून, फोंड मेळना म्हणून. आनी ही विशय सत जावन आसा. ह्या सभेक येवचे जायती भाव भयणी सभार कुटुंबांत तांणी येवचे रावयले. आनी रावयलें कितें म्हण तांणी सांगलां, जेरी पात्र्याबान हांगासर सुवार्ते खातीर पुरा केलां, एक मात्र करूं ना. कितें पळयात, तुमकांय खबर आसा. सिमित्रांगा करूं ना म्हणून सांगून मोगाळ भावा भयणीनो त्या सिमित्राच्या भियान जायती सोडून गेल्यात. तुमकां म्हणी ती भिरांत आसा गी. आतां झूज जावन आसा वय मू. इराण, अमेरिका, इज्रायल वय मू कितले जाण मरण पावतात. कोणा तोंड घालतात गी, लासतात गी, या पुरतात गी म्हूण कांय खबर आसा गी? कांय ना. कोणाचें कितें जातल्या पृथ्वीर कांय खबर ना मुगाळ भावा भयणीनो. देखून हाज्या पयले पात्र्याबान सभारपडी सांगलेलें तुमी आयकलां न्ही गी. ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗುವುದೆಂದು ಯೋಚಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಮೊದಲು ನಿನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗುವುದು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ಇದನ್ನು ಚಿಂತಿಸು ಯೋಚಿಸು म्हणून. आमी कोणायची खंत करीची म्हणून ना. खंत करीची की कोणायची खंत करची गरज ना. सगळ्यांक एक दीस कुडीचें मरण मरोक आसा की ना? आसा वय मू. मेल्या उपरांत आतां मरण पावची व्हडली विशय न्हय मोगाळ भाव. ही कांय व्हडली विशय की मरण पावलो म्हणटाना. कितले मरण पावनात गे हाज्या पयले. कितले व्हडले मरण पावले. आतां मरण पावलो म्हणचे कितें जातलें? बहीण एक 3 दीस रडतलें, बायल एक 13 दीस रडतलें, आवय एक 2 म्हयने रडतली वय मू. मागीर रडून बसतली गी. बहीण कितले दीस? बहीण 3 दीस रडतली, बायल 13 दीस रडतली, आवय चिंता एक 2 म्हयने रडतली. मागीर ती तेंच्या कामाक वयतली वय मू. आनी आमी आमच्या जाग्यार तटास्तू. मागीर कोणायकी खंत ना मोगाळ भावा भयणानो. कोणायकी मागीर भिरांत ना. आतां तुमकां एक सवाल, जेजूचे कितले शीस आशिल्ले? 12. आनी एक चान्स दिता. जेजूचे कितले शीस आशिल्ले? 11. आनी एक चान्स कितले आशिल्ले? तुमी उणेंच करतात व्हर तूं चडीत जायनात. 72. आमी पळया जेजू म्हणटा ताजे कितले शीस आशिल्ले आमी पळोवया. पयलें आमी आयकूया मार्का सवांजेला वस्वर 3 14 वळवास. आपणा सांगता आसचे खातीर हां. आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. आतां लॅक धरा तुमी. पयले ताणें 12 विंचले. कित्या खातीर विंचले 12 जण? ताज्या सांगाता आसचे खातीर. आतां नेक्स्ट आमी आयकूया लुका सवांजेला वस्वर 10 पयली वळवास. 12 जाले. आतां लूक चॅप्टर 10 वर्स 1 वाच. हाचे उपरांत सोमयान आनी 72 जणांक नेमले हां. आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. पयले 12 ताजे सांगाता रावंक वय मू. आतां उपरांत कितले? 72 72. कित्या खातीर? तो खंयच्या शहराक वेचो आसलो ताज्या पयले दिसा या पयले तो कोणाक धाडटलो?
तुम्ही जाणात न्ही की प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री येतना डायरेक्ट ते येतात की डायरेक्ट येणार पहिले त्यांचे पोलिसांची गाडी येतात पोलीस येतात चेकिंग इन्स्पेक्टर येतात पुरा परिसर जागो आणि पुरा चेकिंग करतात डायरेक्ट कोणी प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री येता की या ना 1 महिना 2 महिना पहिल्यांच पुरा तयारी जाऊन असता तसेच जेजू ख्रिस्त सर्गाने संसाराचो धनी तो रायतो तो येताना तयारी असा की ना तयारी असा पहिले दोगांक धाडतलो पुरा शहराची खबर लोकांची खबर ताजे पुरा सारकें करूंक कितले जाण जाले आतां 12 आणि 72 कितले जाले 80 नाका लॅक करते रावा लॅक विसरा नाकात आता परत्यान आयकोवया आनी कितले आहात म्हणून लुका सवांजेल अवस्वर 17 वेळा आमी आयकोवया लूक चॅप्टर 6 वर्स 17 आमी आयकोवया उपरांत जेजू तांचे सांगाता दोंगर देंवून येवन एक मैदान सुवातेर रावलो थंय शिसांचो एक व्हड समो ताचे भोंवारी आसलो आता 12 आनी 22 70 नी आता शिसांचो व्हड एक आता लेख करूंक साद आसा की आता लेख करूंक जायना आता लेखा भायर गेलो शीस कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भाबणी इतले शीस जेजू कित्याक जाय आशिल्ले कित्याक म्हळ्यार तो कुडींत आसतना एक जाग्यार मात्र वचोंक शकतलो वय मू देखून ताका कोणाक धाडूंक पडटलें ताका शिसांक धाडूंक पडटलें कुडींत आसतना एकच जाग्यार ताका मात्र वचोंक जातलें देखून ताका हर एक जाग्यार शिसांक धाडूंक पडटलें आतां इतल्या व्हडलो लोकांचो शिसांचो जमो जालो वय मू आमी ताजे शीस जावंक साध्य सागिना आतां आमी वैगी ताजे शीस 2 जाणां वैगी आनी थोड्यांक भिरांत आसा आमी ताजे शीस वैगी आनी लवू सांगा आमी ताजे शीस वैगी केदळ आमी ताजे शीस जाता मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 37 वाच माते वाच वांजेल अवस्वर 10 ओळ 30 आनी 7 आमी जेजूचे शीस केदळा जाता म्हजे वर्ण चड आपल्या बापयचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय म्हज्या वरनी चड आपल्या आवयचो बापायचो कोणाचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक देखून तुका आनी म्हाका जेजूचो शीस जावंक एक चान्स एक अवकाश आसा सगळ्या वरनी चड कोणाचो मोग करी जेजूचो मोग चड केल्यार मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका ताजे शीस जावचो चान्स आसा की ना आजी पाद्र्याबान सांगलें न्ही की जेजूक मार्ताचो मोरयेचो लाजाराचो चड मोग आसलो वय मो कित्याक चड मोग ताणी वायटाक पथकाक पाठ करून जेजूच्या सांगाताती आसली देखून तांकां जेजूचो मोग आसलो आनी जेजूक तांकां तांचो मोग आसलो आमी तर मोगाळ भावा भयणीनो उडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की सर्वेरच आमकांच आमी मोराजे ह्या संवसाराक मोराजे दोळ्यांक कितें दिसता ताकाय आमी कितें करीजे मोराजे कुडीच्या वडण्याक मोराजे आनी जेजूचो मोग करीजे त्या दळा खंडीत हांवें आनी तुवें संगीत हांव कोणाचो शीस आतां ताजे जायते शीस आसले वय मो कित्याक जेजू एक वेळार एक जाग्यार मात्र वचोंक शकतलो कुडींत आसतना आतां तो कुडींत आसा की आतां कुडींत आसा की जेजू आतां जेजू खंयच्या रुपार आसा देखून आतां जेजू कितें म्हणटा आयकोवया जुवांचो वांजेल अवस्वर 14 वळ 20 आनी 6 आतां वाच जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 वाच पूण म्हजे नांवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो पळया आतां कोणे शिसांनी वयची गरज आसा की त्या गांवांक वच त्या शहराक वच त्या हळ्ळेक वच कोणाची गरज आसा की आतां सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट करता कोण करनासा पवित्र आत्मो करनासा मोगाळ भाव भयणीनो त्या खातीर जेजून मरण पावचें गरज आसलें ताणें सर्गार वयचें गरज आसलें कित्याक बापा ताण तो पवित्र आत्मो ताणें आमकां धाडूंक आसलो हाज्या गेल्या त्या फेब्रुवारी म्हयन्यांत बाबा रिक्सानान देवाच्या उतरांक दिल्लें मन नितळकरा म्हणून वय मू ताज्या उपरांत ती शिकोवण ग्रुपांत ह्या युट्यूबार आयली तुमी आयकली साबारांनी वय मू पळया हे मन नितळकरच्या विशयांत एकल्याक मात्र पवित्र आत्म्याक मात्र साध्य आसा वय मू आनी कोणाय की डॉक्टराक वखदाक साध्य आसा की मन नितळ करूंक ना मोगाळ भाव भयणानो ओडोली पाद्र्याबान उल्लेख केलो आतां हर एका जाती लागीं एक शास्त्र आसा की ना आसा वय मू आतां जुदेवा लागीं तालमूद आसा जुदेवा लागीं तातूंय बरयलां मन नितळ करूंक ह्या मुस्लिमां लागीं कुरान आसा तातूंय बरयलां मन नितळ करूंक ह्या हिंदुवां लागीं उपनिशद आसा तातूंय बरयलां मन नितळ करूंक पूण बायबलांत खाली बरोवना हें बायबलांत मन नितळ करा म्हणून बरोवच्या खातीर जेजू क्रिस्तान ताचें रगत वारयलां की वरोना तें रगत वारोवन ताणें बरयलां बेश्टें बरोवंक ना
रगत वारून त्या रक्तावर मी ताणें तुकाने म्हाका नितळ केला. तुज्यान म्हज्या पत्तांतल्या ताणें तुकाने म्हाका नितळ केला. आतां जी येता वय जाल्यार होडोल पाद्र्याबान तांच्या शिकवण्यान सांगलें न्ही की दोळ्यांनी कितें पळयजे तें तो तुका शिकयतलो, तुज्या कानांनी कितें आयकाजे तें तो तुका शिकयतलो, तुज्या जिबेन कितें तुवें उलयजे तें तो तुका शिकयतलो, तुज्या मनांत तुवें कितें चिंतीजे तें तो तुका शिकयतलो, तुज्या पांयांनी खंयच्या वाटेन तुवें वसाजे तें तो तुका पवित्रत्म आसा तर सगळें तुकाने म्हाका शिकयतलो. मुगाळ भाव भयणानो, तो सगळें तुकाने म्हाका शिकयतलो. आतां हांगा उबो रावला, कशें तुमकां शिकोवन दिजे, खंयचें उतार हाडिजे, खंयचो दाखलो दिजे, कोण म्हाका शिकयते आसा? म्हाका पवित्रत्म ह्या वेळार शिकयते आसा. कितें सांगाजे? तुमकां एक उतार सांगो की आनी एक उतार तो म्हज्या मोतीन घालते आसा? अळे आतां हें सांग. हर एक तुमी देवा खातीर, सोम्या खातीर, ह्या देवाच्या राजा खातीर उबे रावतना सगळें तो तुकाने म्हाका शिकयता. आमी पळया संवसारांत पोट भरचे खातीर संवसार शिकप आसा वय मो, आसा तें गरजेचें आसता पर्यंत. पूण देवा खातीर, देवाच्या राजा खातीर, सोम्या खातीर, ह्या सुवार्थे खातीर आमी उबे रावतना सगळें तो तुकाने म्हाका शिकयता. एक फावटी एकलो 2 फ्रेंड आसले. 2 फ्रेंडांत एकलो कितेंय खातें आसलो. कितेंय खातें आसा? आनी एकल्यान विचारलो कितें खातें सायबा? तेणें म्हणलें अक्कलाचे वगात खातें आसा म्हणून. कसलें? अक्कल येवचें. ताणें म्हणलें म्हाका इल्लें दी न्ही म्हणलें. 100 रुपये लागतात म्हणा लागलो. कितले रुपये? 100 रुपये लागतात. 100 रुपये दिले हाणें, म्हाका इल्लें अक्कल जायचें म्हणून. मागीर ताणें दिलें ताका इल्लें. वो खाताना घेतलें, खेलें खाताना, हो गोड सायबा, गोड खातें आसलें गी. पळय अक्कल आयलें गी ना तुका. पयलें खाली कितें खाता म्हण मात्र तुका कळीत असेल वय मू. आतां कितें खाता म्हण कळीत जालें गी ना. पळय कशें अक्कल आयलें म्हणून. आमकां अक्कल जाय, बुद्वंतकाय जाय, जाणवाय जाय, देणी जाय, गिन्यान जाय, सगळें कोण दिता? सगळें ओ पवित्रत्म तुकाने म्हाका दिता. मोगाळ भाव भयणानो, ही सगळ्या संवसाराची ग्रेस्त काय, ह्या सर्गींची ग्रेस्त काय, हाज्या प्रस्वर्ती ग्रेस्त काय. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमी उजवाडांत आसतना आमकां पवित्रत्म चलयता, काळोखांत आसतना आमी कुडीच्या फाटल्यान वता. आमी कुडीचे गुलाम जाता, संवसाराचे गुलाम जाता. उजवाडांत आसतना आमी कोणा सांगत आसा? देवा सांगत आसा. आनी देवाचो पवित्रत्म आमकां मार्गदर्शन दिता. जेन्ना आमी काळोखांत वता, मोगाळ भावा भयणीनो, आमी कुडीचे गुलाम जाता आनी संवसार आमकां दिसता. ओडोल आमी आयकलें जायते शीस आसले जेजूचे वय मू. पयले 12, मागीर 22-70, मागीर लेख मेयतना तो जमो. आतां जेजून सांगलो तो वेळ आयलो वय मू. आपूण मरण पावतलो म्हणटलो वेळ तो आयलो गी येवना. जुदेवांनी, परिजेवांनी, शास्त्र्यांनी याजकांनी ताका धरलो की धरूं ना? धरलो वय मू. आतां तो मरण पावतना एक कोणी म्हणे शीस ताजे सांगत आसले गी. एकलो म्हणे आसलो गी. हे शीस तो मरण पावतना एकलो म्हणे आसलो गी. सांगा कित्याक तें नातल्लें? आमी आयकुया मार्काचो वांजेला वचवर 14 आनी 50 वळ वाच. मार्क चॅप्टर 14:50 वाच. थंय कितें म्हणटा पळया. इतल्यार शीस सक्कट ताका सांडून पडले. शीस सक्कड ताका सांडून या पडले म्हणल्यार धांवून गेले वय मू. केदाळा वेळार तितल्या म्हणल्यार ताका धरलो वय मू. दुस्मनांनी ताका कितें केलो? धरलो. आतां तुमी म्हाका सांगा कित्याक हे भिरांत धांवले? कसले भिरांत तांकां? कुडीची भिरांत वय मू. आतां जेजूक मारूंक ह्या मारतले म्हण तांकां खबर आसा. आतां ताच्या सांगात आसल्यार आमकां ते कितें करतले? खंयची भिरांत तांकां? कुडीची भिरांत. कित्याक कुडीची भिरांत तांकां? तेदोळ पवित्रत्म तांकां आसलो गी. केदोळ पर्यंत पवित्रत्म ना तेदोळ पर्यंत मात्र तुका आनी म्हाका कुडीची भिरांत ह्या शिसा मुखांतर आमकां कळटा. जेजू सांगत आसले, जेजूची पुरा जाणवाय तांकां कळीत आसली. अद्भुतां विस्मयतां तांणी पळयल्ली मात न्ही, तांणी केल्ली जाल्यार पवित्रत्म तांचे तें ना. मोगाळ भावा भयणानो, पवित्रत्म नासलेल्या वेळार तुका आनी म्हाका भिरांत. ओडोली पाद्र्याबान सांगला न्ही की कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, पूण कूड आनी आत्म दोनी हेम कोणांत उडोवन नाश करची पदवी आसा ताका भियेया. आनी मागीर सांगलें पथकाक भियेया. कित्याक पथका वरवीं आमचो आत्मो कितें जाता? पथक करूंक भियेया, वायट करूंक भियेया. मोबायल आसात मो आतां? त्या मोबायलांत ती शिकोवण मात्र आयका. बरें कितें आसा तें मात्र पळया. वायट पळोवंक भियेया, अनर्थ उलोवंक भियेया. कितें संबंद ना ताका वचनाकात. हें सगळें आमकां मरणाक व्हरता, जिविताक व्हरिना.
सकाळी बाबा स्टॅनीन तो उल्लेख केलो वय मग आम्ही इतली वर्सां जावन देवाचे उद्धार ऐकाता ईश्वर्त ऐकून असा भिरांत कित्याक एकच कारण पवित्रत्म कोणात ना ताका मात्र भिरांत आत्म्यान जी येतलो आत्म्याचो एकवट कोणा लागीं जाला ताका भिरांत ना ह्या पावटी आमगेरी घर बेजमीत आसलें आनी शांती राखूनच आसलें आतां सुमार जाणांची हांगा साक्ष ऐकून ह्या पावटी विगार पाद्र्या बायला बरी जाप दिता म्हण राखून आसलें विगार पाद्र्या येवंकूच ना आमगेर ताणें सहाय्याक विगाराक धाडचे पळय तूं धैर्यान आसतना देव परिस्थिती बदलिता की बदली ना तूं धैर्यान राव देव परिस्थितीच बदलून सोडता कसलय भिरांत नाका मोगाळ भाव भयणीनो आमी आत्म्या प्रमाणे जियेतना भिवची आमकां गरजच बिलकूल गरज ना कितें सत आसा तें जिवन आतां पळया जेजूक पुरो जाण सोडून धांवून गेले वय मू धांवून गेले हे धांवून गेले ताका कितें केलें मरणाची शिक्षा दिली तो मरण पावलो पण मरण पावल्या उपरांत जिवंत जालो की जावना जिवंत जालो वय मू आतां जिवंत जाल्या उपरांत हे भियोन धांवले हांकां सोडया हांव दुसरे शीस करता म्हण दुसरे शीस केले की या तांकांच धरले आमी आयकोवया मार्काचो वांजेला वसवर 16:7 वळवास मार्क चॅप्टर 16 वर्स 7 पळया हे भियोन धांवल्यांक जेजू कितें करता मागीर आमी पळोवया पुनर्जीवन जालो जेजू आतां कितें म्हणटा पळोवया तुम्ही आता वसा आणि ताच्या शिसांक अशें सांगा तुम्ही आतां वसा आनी ताच्या शिसांक अशें सांगा तो तुमच्या की फुडें गलिलियाक वेतलो आनी ताणें तुमकां सांगले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्यात हांव जाल्यार कितें करता आसलो ते म्हज्या गरजेच्या टायमार भियोन धांवल्ले न्ही तांकां सोडता आसलो आनी एक दुसरे शीस आमी करता आसले वय मू जेजू पळय कसो ते भियोन धांवले म्हज्या इन्न टायमार कश्टाच्या टायमार ते म्हज्या सांग आतां रावनात धांवले तांकां सोडया आतां नवे शीस करता म्हण जेजून चिंतू ना मुगाळ बाबा भयणानो कोणी भिवकुरी आसात सलवाली आसात तांकां आमी सोडचें सांडचें न्ही परत तांकां आमी धैर्य दिवचें उठयचें म्हण कशें आमकां जेजू ताच्या सुवार्थे मुखार दाखयता पळया कित्याक धांवले म्हण जेजू कळीत आसायना तांचे तें पवित्रत्व नातुरलो ते खाली कुडींत जिवन आसलें सत जेजू कळीत आसलें देखून मोगाळ भाव भयणीनो ताणें परत्यान तांकांच आपयलें कोण भियान धांवल्ले तांकांच ताणें आपयलें कोणाय की नव्यांक ताणें आपोवंक ना देखून ह्या संवसारीक जिवितांत एक एकदां अशें जाता कोणी भियेली भिवकुरी जाली फाटी पडली जाल्यार आमी धैर्यान आसले तांकां कितें करीचे इल्लो सांगात दिजे इल्लें उत्तेजन दिजे भिये नाकात धैर्य दिजे ह्या सुवार्थे मुखांतर पूण मोगाळ भावा भयणानो जेन्ना पवित्रत्व तांचेर आयलो उपरांत ते भियेले गी हांगा भियोन धांवले वय मू मागीर पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू 40 दीस संवसारांत भोंवन आसलो 10 दिसा उपरांत सर्गार गेलो 50 दीस ते मागण्यार आसले मागण्या मुखांतर तांकां पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्रत्व देवून आयलो वो पवित्रत्व देवून आयिल्ल्या उपरांत ते भियाले गी सोडून धांवले गी ना सारकें चिंतून पळया जेन्ना देवाचो पवित्रत्व तुजेर आसा म्हजेर आसा आमी भियोन धांवना सोडून धांवना जेन्ना पवित्रत्व ना ते दाळा मात्र आमकां कुडीची भिरांत मरणाचे भिरांत ह्या फ्युचराचे आमकां भिरांत आसता आमी आयकोया पवित्रत्व आयिल्ल्या उपरांत कशें जातात पळया ते धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 2 तुमी 1:47 वर एक पुरा घरा वचून सगळो अवस्वर वचा आमी हांगा 2 वळी मात्र वचया तातूंत पयले 14 वास 2 वर्स 14 वास हो सगळो अवस्वर तुमी घरा वचून वाचा एक वळ हांगा वाचया तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबे रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो आनी व्हडल्या ताळ्यान अशें उलोवंक लागलो कितल्या जाणां सांगाता उबे रावलो पळया जेजू सांगाता हे शीस आसतना देवचारान चड नाडले कोणाक ह्याच पेद्रूक चड नाडतलो वय मू पोटी मारयशें बियान धांवाशें बसकाळा बरी बाजीशें करतलो की करिनातलो कित्याक मुखार वचून हो टीम लिडर जाता म्हण कोणाक कळीत आसलें देवचाराक पयलेंचें कळीत आसा ताणें पयलें धरचें लिडराक पयलें पाटी पडचें लिडराचें आतां कुटाम जावं दी सभा जावं दी या एक कंपनी जावं दी ताणें पयलें देवचारान दसचें कोणाक लिडराकच मालगड्याकच मुखेल्याक ताणें पयलें धरचें कित्याक मुखार तो कितलें बरें काम करता म्हण कोणाक कळीत आसा ताका पुरा कळीत आसा
पेद्रूक केदाळारीत बसतलो. एक दीस पेद्रूक जेजून सांगून सोडले वय मग कितें म्हणलें, भिये नाका, तो तुका नाडटा वय गोवांत चाळणीत गोव घालून चाळीच्या बरी तुका ताणें परमिशन घेतलां, पूण भिये नाका, हांव तुज्या खातीर कितें करता, मागणें करता, मागता म्हणा लागलो. आतां तुमी चिंता, ट्रेन आसा वय मो, ट्रेन एक इंजन आसा, 50 डब्बे आसात वय मो. चिंता ते इंजन पाड जालें म्हूण चिंता, हे 50 डब्बे वेता ती. इंजन असल्यार मात्र हे डब्बे कितें करता, ओण घेवन वेता वय मो. देखून देव सरान केन्ना इंजनाच्याच पाटी पडचे. इंजन रावलें जाल्यार डब्बे ऑटोमॅटीक इंजनाकच ताणें मार दिवचो. कुटुंबाचो मुखेली, सभेचो मुखेली, कोणी ताका पयले मार दिवंक तो तयार आसता. तो रावलो, सभा रावली, लोक रावलो, सगळे रावले. पळया ह्यो सगळो अवस्वर तुमी वाचा. एक पवित्रत्व आयल्या उपरांत ताका अशें धैर्य येता की पेद्रूक पयलें मारता म्हण भियान धांवलो वय मो. आतां तो उक्त्यान सांगता, तुमीच ताका जिवेशी मारिल्ले म्हणटा. तुमीच ताका कुर्सार मारिल्लें, तुमीच ताका जिवेशी मारिल्लें, ताज्या रक्ताचे माल तुमीच दिवंक आसा म्हण कशें धैर्यान भरता मोगाळ भाव भयण्यान. अधिकाऱ्यांचेंय भेना, मुखेल्यांचेंय भेना, कोणायची भिरांत ना. कित्याक कशें भरल्यात, आत्म्यान भरल्यात. जेन्ना हांव आनी तूं ह्या पवित्र आत्म्यान भरता मोगाळ भावा भयण्यानो, त्या दाड आमकां हेंच धैर्य इस्स करपा होच्च सांगात मेळटा की मेळना, मेळटा. हां मुखार वास. अशें उलोवंक लागलो, जुदेव भावांनो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो, म्हाका ऐका. धैर्य पळया, देवाक ऐका न्ही, आतां कोणाक ऐका, म्हाका ऐका म्हण तें आसा. पळया धैर्य पळया, हांव कितें सांगता पळया म्हणून, म्हाका ऐका. आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. चीत दिया, हांव सांगता ताका चीत दिया. त्या दाळा मुखली वळ. तुम्ही चिंतात ते प्रमाणे हे मनीस पियोन अंमल जावंक नात. पळया न्ही, आतां म्हाकाय सांगतात. एंड्रू ब्रदर की एंड्रू की तो शिकोवन तो आतां इल्लो घालताच जावंक पुरो म्हणून. तेंकाय कितें म्हणटात ते, कितें पियेल्यात. सकाळीं बरें 9 वरां जाल्यार 9 वरांच चामाल पिवणे पियेल्यात म्हण ते चिंतात. हांवें त्या दाडा बॉम्बे आसलो. बॉम्बे आसतना म्हजो एकलो फ्रेंड आसलो थंय मिल्टन म्हणून, तो अंतरला मिल्टन म्हणून. मावशी, आमची मावशी आसा, मावशेक गोत्ता आसा. आमचें कूड, म्हजें कूड, ताजें कूड, आनी कुडा मुखारच थंय बार. सकाळीं म्हळ्यार हांवें ताजे रुमाक वयचें, मिल्टना च्या पिया रे म्हणून. तेणें आमचें च्या नाका रे, आज कॉफी पिया रे म्हणचें. ते कॉफी म्हणल्यार कॉफी बार आसतलो. ते बॉम्बे पयलें आसलें कळीत आसा, कॉफी आनी संत्रा म्हणून बार आसलो. ताणें म्हणचें आंध्रो आज च्या नाका, आज कितें पिया, सकाळीं बरें कॉफी पिया म्हणून थंय आपोवन व्हरचें आसलें. हांगा पेद्रूक तशेंच म्हणटात. परत्यान वास ती वळ. तुम्ही चिंतात ते तुम्ही प्रमाणे चिंतात त्या प्रमाणे हे मनीस पियोन अंमल जावंक ना. पियोन अंमल जावंक नात. आतां सकाळींची 9 वरां जाली तितलींच. पियेतलो केदाळा पियेता. तो म्हणटा पियेतले की म्हणजे सांजेर पियेता सैबा. आतां सकाळीं 9 वरां जाल्यात, पूण सकाळीं पियेतले आसा ती नात. पूण तो पेद्रू पिया लागीं हांगा ना. ताका आमाल कसलें सोऱ्याचें गी कसलें. एक एक पाटी कोण कितें सांगतात आयकना, सारक्या मनशाक समजना. संवसारी मनशाक आत्मीक मनशा विशयान सारकें समजना. एक एक पाटी संवसारी मनशाक समजना. एक भयण एक पाटी मिरसांग घेवंक गेली खंय आंगडीक. खंय गेली आंगडीक गेली मिरसांग घेवंक. भैया 1 kg लाल मिरची देना म्हटलें तिणें. 1 kg लाल मिरची देना म्हटलें. धनियान काम करतल्याक म्हळें हरी मिर्ची देना म्हणून. अरे मैं बोल रही हूँ आपको लाल मिर्ची दो, आप बोलते हरी मिर्ची. बहन जी आपको मिलेगा, लाल मिर्ची मिलेगा, शांति में रहो. परतन म्हणलें हरी मिर्ची देना. अरे आपका दिमाग खराब है, कितना बार मैं बोली लाल मिर्ची चाहिए, लाल मिर्ची चाहिए, आप बोलते हो हरी मिर्ची दो. अरे मैडम आपको मिलेगा, लाल मिर्ची मिलेगा. परतून सांगलें हरी मिर्ची देना. अब ती कहानी रह गई लो. मैं मांग रही हूँ लाल मिर्ची, आप बोलते हो हरी मिर्ची. अरे मैडम आपको मिलेगा, उसका नाम हरी है. उसका नाम ही लाल मिर्ची म्हणटा, वो म्हणटा हरी मिर्ची देना. एक एक पाटी आमकां समजना. कोण कितें उलयता, कोण कशें उलयता, मोगाळ बाबडे संवसारांत समजना. आत्मीक मनीस उलयता नाही समजना. हांगा लोकांक समजना. तो धैर्यान भरला, तो आत्म्यान भरला, वय मो कुरपेन भरला.
मात्र न्ही अशें उलयलो, अशें धैर्यान भरलो, अशें एक सुवार्थ ताणें परगट केली. कितें परिणाम पडलो पळय लोकांचेर. तातूंत 41 वाच, 2:41 वाच. कितें परिणाम पडलो पळय. उपरांत ताचे उतर मानून घेतलेल्यांक आं. पवित्र स्नान दिलें. आं. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले. कितले जाण? 3 पटी पेद्रू जेजूक सोडून गेल्लो वय मो. आनी एकच दीस पळया 3000 लोक मोगाळ भावा भयण्यानो क्रिस्ताक साक्ष, क्रिस्ताक सत मानलो. आनी तांणी कसो पाटलाव केलो मुखार तुमी वचल्यार कळटा वय मो. दुडू, आस्त, बोदीक, घर सगळें विकून एकच ड्रेस, एकच जेवण, एकच रीत जियोवचें, एकच लेख. तुज्या लागीं आयफोन आनी म्हज्या लागीं 111 न्हय. सगळ्यांची सेम जिणी पुरा असले विकून हे 3000 लोक एकच जाग्यार, एकच खाण जेवण, एकच वस्तूर, एकच नमानाची जिणी ते जिवन असले. कसलो एक फरक आण घालो पळय पवित्र आत्म्यान. कांय भेदभाव ना, कोणी ल्हान व्हड ना, उंच नीच ना, दुबळो ग्रेस्त ना, सगळे एक प्रमाणे जिणी जियेले. सगळ्यांचे मन एक, चिंता बी एक न्ही. 3000 लोकांनी सांगाता एकच निर्धार घेवचे म्हळ्यार खंयच्या रीतीन ताणें सुवार्ता मानून घेतला जावंक पुरो. कसले एक भावडतान ते जियेले मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां तुमी जाणात ह्या संवसारांत आमी आसा वय मो. कोणी मुखार मेळटा आमी कितें उलयता. कोणी मुखार मेळ्ळे म्हण चिंता कसो आसाय, कशी आसाय न्ही. पिडेस्त जाल्यार आतां आज भलायकी कशी आसा, कालिली कोंकली आसली आज बरी जाली गी, हें पण आमी उलयता वय मो. जेवले गी, केले गी, न्हिस्त्या कितें, बांगडे घडी वय मो. आदल्या काळार एकलो आनी एकल्याक मुखार मेळटना कितें विचारतले, कितें उलयतले जाणात गी तुमी. आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 19 दुसरी वळ वाच. Act chapter 19:2. आदल्या काळार एकलो आनी एकल्याक मेळटना तांचे उलोवणें कितें आसलें आमी आयकुया. ताणें तांचे लागीं विचारलें, आं. तुमी सत मानले तेन्ना आं. पवित्र आत्मो घेतला वे. कितें विचारतले तुमी पवित्र आत्मो. आज आमी एकामेका मेळटना कितें उलयता, कसो आसाय, कशी आसाय, जेवले गी न्ही गी. आदल्या काळार पळया कशें उलयतले. पवित्र आत्मा घेतलाय गी, स्वार्थ आयकलाय गी, तुवें सत मानलाय गी, जिवीत जोडलाय गी, हें उलोवणें. अशें उलयतले, अशें असलें उलोवणें आसलें न्ही गे. आजकालच्या काळार हें उलोवणें आतां मोबायलार येवन, फेसबूक येवन, व्हॉट्सअप येवन, इंस्टाग्राम येवन आमचें उलोवणें पुरा बदललां. उलोवचें सोडा, मोने देंवचार जाल्यात पुरा. उलोवणें खंय आसा न्ही गे. आजकाल उलोवणें आसा की उणें जालां वय मो. मोबायलार 3 जाणां आसल्यार 3 कडेन, 5 जाणां आसल्यार 5 कडेन. पळया आतां हांव हांगा उतार दिवन आसा वय मो. ही सुवार्ता परगट करना आसा वय मो. म्हजी सुवार्ता ही तुमी आयकून तुमी बाचाव जावनात म्हटल्या खातीर हांव हेमकोंडा केन्नाय वचना. हांवें शिकोवन दिवन तुमकां बाचाव करूं ना म्हूण सांगून देव म्हाका केन्नाय हेमकोंडा घालिना. पूण म्हजी शिकोवणे वरवीं हांव बाचाव जावना जाल्यार हांव खंडीत हेमकोंडाक खंडीत हांव वेतलो. तुमकां तुमी बाचाव जावना ह्या खातीर म्हाका देव शिक्षा दिना. पूण हांव बाचाव जावना ही शिक्षा म्हाका खंडीत आसतली. तुमी हें जाल्लें घडीत बॉम्बे एक पास्टर आसलो खंय. ते पास्टर एक कितें जालें, सबार लोकांक घेवन ट्रेनीर आनी एक जाग्यार ताका व्हरूंक आसलें पास्टराक एक इल्लेशें भोवंक करूंक. आतां तुमी जाणात न्ही बॉम्बेची ट्रेन तुमकां कळीत आसा वय मो. हांव एक 12-13 वर्सां आसलो हाज्या पयल्या बाबा स्टॅनीनी सांगलां बॉम्बेची ट्रेन, लोकल ट्रेन चड म्हळ्यार 30 सेकंड रावता, मॅक्झिमम 1 मिनीट. ताज्या उपरांत ती रावना. तितल्या भितर त्या लोकांनी भितर वचाची, भायर येवची. ह्या पास्टरान कितें केलें, सुमार लोक आसलो, चलो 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 म्हणून पुरो जाणांकी चडयले कितें जालें, लोक गेलो, ओ पास्टर थंयच उरलो. आनी उरलो मोगाळ भावा भयणीनो ताका जमोतीन एक चिंताप गेलें, कुंडाळ्याचें चिंताप गेलें. हें म्हणी संवसारीक जिणेंत आनी एक ट्रेन म्हाका येतली. पूण आत्मीक जिवितांत अशेंच जायत जाल्यार, घडत जाल्यार लोक पुरा भितर गेलो देवाच्या रथान आनी हांव भायर उरलो जाल्यार कितें जायत की म्हणटा भारी भियेलो. आनी तांकां आपोवन व्हरून पाटी येतना पयलो हो चडलो. लोकांक चलो रे देणे म्हणून पयलो हो चडलो. कित्याक तो भियेलो. एक दीस लोक गेलो आनी हांव भायर उरान जाल्यार कशें जायत गी म्हणून
हाज्या पयलीं तुमकां एक ते साबू विकतालोचो एक दाखलो दिवं ना हांवें तुमकां. एकलो साबू विकतालो आसलो खंय. हो साबू विकतलो इतलो चालाकी की साबू घेया पुरा नितळ जाता, पुरा नितळ जाता, बरें जाता, धवे जातात, तुमी धवे जाता साबू विकून आसलो. आनी लोकांक बरो मांकड करून लोक साबू घेवन वचनासलो. पूण एक मालगडो मनीस थंय बसून पळयत ते आसलो पुरा. निमाणें हो मालगडो मनीस ह्या साबू विकच्या भुरग्या लागीं आयलो. अळे तूं इतलो नितळ जाता, इतलो नितळ जाता, ही वस्तू नितळ जाता, पुरा नितळ जाता म्हणटाय, पूण तुजे वस्तूर कित्याक इतलें मेळ्ळें? तूं कित्याक इतलो मेळ्ळो म्हणटाना ताणें म्हणलें म्हाका न्हांवंक टायमच मेळना. ताका न्हांवंक आजकाल जायते सभेंत शिकोणदार आसात मोगाळ बाबडीनो, दुसऱ्यांकी बरो साबू घालन गश्टितात, पूण तांकां न्हांवंक टायम ना. आनी दुसऱ्या लोकांक धाडन ते एक दीस कितें जातले ते भायरूच उरतले. देखून तुमकां घासच्या पयलें हांवें पयलें बरो घासून हांगा येयचे. बारीक भोव चड गरजेचें पवित्रत्व घेतला हांवें म्हण तुमकां विचारच्या पयलें हांवें जोड घेवचो तो भोव गरजेचो मोगाळ भाव भयण्यानो. आनी आमी हर एकल्यानी हांगा हो पवित्रत्वाचो काळ कोणाक पवित्रत्व जोडूं ना घेवं ना ताका ह्या संवसारांत कांयच जिवचो अर्थ ना. हो काळच पवित्र आत्म्याचो. तुमी आयकलां जावंक पुरो हाज्या पयलीं हो काळ पवित्र आत्म्याचो. आनी पवित्र आत्म्या विणे कोणीय तुमी आमी जियेता ह्या संवसारांत कितें जाता पळय ताका आतां आमी बली जाताले एक दीस आनी कांय करूंक आमकां जावचें ना. आयकनासात न्ही आमी झुजां बॉम्ब आनी तलवारी हें आमकां लागू जायना. जर आमी आत्म्यान जियेता हें आमकां खंयचेच लागू जायना. हें खंयचेंच तुका आनी म्हाका लागू जायना मोगाळ भाव भयणानो. परत वाच तुमी पवित्रत्व तुम्ही सत मानले तेन्ना पवित्रत्व घेतलावे तुमी घेतलावे. तुमकां विचारता कोंकण्यांनी उलयल्या बरी न्ही. घेतलावे, आयलावे, बसलावे. मोगाळ बाबा भयण्यानो जायत्या बडे तुमी आयकला वय मो सुवार्ता आयकतना परगट करतना मानून घेतना पवित्रत्व आमचेर देवून येता. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, सर्गींच्या राजा आपवणे आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण. देखून आतां हो पवित्रत्व तुका आनी म्हाका कसो मेळटा, केदळा मेळटा आमी आयकोवया. लुकास वांजेल अवस्वर 11:13 वोळ जेजू कितें म्हणटा आमी आयकोवया. लूक चॅप्टर 11 वर्स 13. ह्या आत्म्यान आमी भराजे, आत्मा आमी जोडीजे तर कितें करीजे? खोटे जावं नासोनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्व दिना जायत. पवित्रत्व आमी जोडीजे जाल्यार आमी कितें करीजे? कोणा कडेन मागाची? वडोल पात्र्याबान सांगलें न्ही गे हांगा विनवणी करूंक भाव भयणी आयिल्ली न्ही गे. भाव भयणी विनवणी करतना एकलो तरणाट्यान कितें म्हणलें, ती कित्याक जेजू लागीं भीक मागतात गी म्हणून सांगू ना गी. हांगा सांगलां तुका पवित्रत्व जाय तें देणें जाय तर आमी बापा लागीं कितें करीजे? भीक मागाजे. भिकारी जाल्यारय व्हडना बापा लागीं. बापाचो गुलाम जाल्यारय व्हडना. तो आमचो बापाय वैगी न्ही. आतां पळया बेजार करिनाकात. हाच्या पयले पाद्र्याबांनी सांगलां आतां हाज्या ह्या शिकवणे उपरांत हांगा आराधन आसतलें एक वार वयमू. अर्दे वार आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां फादर जेरी आमच्या आत्मीक बापाय मागतात वयमू. मागचें गरजेचें ताणी वयमू ताणी मागोंकूच आसा. आतां सांगतले कोणाक बावार्थाचें देणें जाय ती उबें रावा म्हणटले वयमू. आमी 7 जाणां उबें रावता वयमू. आतां ताणी उबें रावा म्हणलें तक्षण तुका आनी म्हाका बावार्थाचें देणें मेळटा गी. आमी कितें करीजे? ताणी मागाजे आनी आमी सांगाता कितें करीजे? मागाजे. केदळा भावार्थाचें देणें मेळटा? ही सुवार्ता आयकाजे, क्रिस्ताचो संदेश आयकाजे. तेदळा आमकां कितें मेळटा? संदेश आयकतना भावार्थ पळया ताणी मागतात सांगाता आमी सुवार्ता आयकून सत मानतना दोगांयचें मागणें एक जाताना आमकां भावार्थ मेळटा की मेळना? देणें मेळटा. गेले ते आयतारे पाद्र्याबान सांगलां गेले ते शनिवारा सांगलां न्ही गी तुमी खाली हांगा तेसावां बरोवन घाल्यार पावाना. कोण तेसावां बरोवन घालतात ताणी मागणें करूंक आयल्यार आमी सांगाता मागतना कुडलें तुमकां मेळटा म्हणून हांगी कुडलें मेळटा. आतां आमी मागतना मेळटा पूण आमी सांगाता मागतना कितें जाता? कुडलें मागता. 2 आनी 3 सांगाता म्हणून म्हज्या नांवान मागणें करतना जितून सांगू ना हांगी. आतां आनी एक आसा. आतां पाद्र्याबान एक सांगतलो
आता कोणाक पवित्र आत्म्याचें देणें जाय ती उबें रावा म्हणटलो वय मू वय की नाही तुम्ही उबे रावतात वय मू मेळटा की देणें तेणी मागतात तेणी मागल्यार परो की तुवेंय मागाजी हांगा आयकलें मू कोणा लागीं मागाजी ताणीय मागतात तुवेंय मागाजे केदाळा आतां पाद्र्या भांग आराधना वेळार मागता घरा वचून दिंबयेर पडोवन आमी खुद्द मागाजे मोगाळ भाव भयणान मागाजे की नाका आमी मागोवंक आसा काली पाद्र्याक मागता म्हाका मेळटा ब्रदर मागता म्हाका मेळटा न्ही आमी तांचे सांगता मेळटाना मागतना आमी आमकां कुडलें मेळटा काली हांगा मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा सुवार्थ आयकोवची मात्र न्ही आयकोन आमी हांगा बरोवन घेता म्हळ्यार घरा वचून सगळो हप्तो आमी कितें करीचे परत परत ते वाचीचे परतून ती कांतारां म्हणाचे आमी ते जिवाळ दवरीचे हें जिवीत मागण्या वरवीं तुका म्हाका देवान दवरला आतां तुमी कोणी उबे रावन रावो नाका आज सैरीक म्हणटा प्रेज द लॉर्ड पळया एक तरणाटो भुरगो दर्या तडे चलोवन वचोन आसलो दर्या तडेर चलोवन वचोन आसतना एकच फावटी हजारांनी मासली कितें जाली एक ल्हार येवन वयर पडली हजारांनी मासली वयर पडली ह्या भुरग्यान कितें केलें धांवन्न वचोन एक मासली धरली आनी काण्ण दर्यांत पाटी उडयली आनी एक थंय मनीस आसलो त्या मनशान ह्या भुरग्याक सांगलें इस्का लागोचो भुरगो अळे रे बाबा हजारांनी मासली वयर पडला वय मू तूं एक मासले काण तुवें कितें केलें उदकांत उडयलें कितें फरक पडलें गे विचारलें त्या मनशान ताणें म्हणलें भुरग्यान फरक तुकांय पडोना अंकल फरक म्हाकाय पडोना पूण फरक त्या मासलेक पडलें कित्याक ती मासली कितें करता ती जियेतेली आसता म्हणून देखून मोगाळ भावा भयण्यानो हो पवित्र आत्म्याचें देणें तूं जोडताय जियेताय जाल्यार आमी जियेतेले आतां आयकता आमी धैर्यान भरता की भिरांत भरते आसा धैर्य चडटा की भिरांत चडटा मोगाळ भावा भयण्यानो हें देवाचें उतर ही सुवार्ता ओ पवित्र आत्मो एक पडी तुवें हांवें जोडलो जाल्यार पेद्रू कांय न्ही मागीर पेद्रू बरी आमी उबे रावंक शकता की सकना आमी उबे रावंक शकता आमी तें जिवीत जोडूंक शकता आमी धैर्यादीक जाता कोणाय की आमी भिवची गरज ना मोगाळ भावा भयण्यानो मात्र न्ही आतां हो पवित्र आत्मो येतना तुका आनी म्हाका बेश्टो येता की देणी घेवन येता आमी आयकोव्या पवित्र आत्म्याची देणी थोडें इल्लेशें आमी आयकोव्या गलतकारांक बरयलें पत्र वस्वर 5 देणी न्ही सॉरी फळां पवित्र आत्म्याच्या फळां विशयां आमी आयकोव्या गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 22 तावन वाच 22-23 पूण आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण भोळेपण स्वदमान असले सांगतेंक नियमशास्त्र लागू जायना आतां पयलें वाच पयलें कितें आसा मोग कितें आसा मोग आतां मोग म्हणल्यार कोण देव जावन आसा मोग पयलें फळ जावन आसा आमी देवाचो मोग करता पवित्र आत्म्यान तूं आनी हांव भरतना पयलें आमी कोणाचो मोग करता देवाचो आमी मोग करता देव म्हणल्यार मोग आनी हाच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें वय मू जेजूक कोणाचो मोग आसलो लाजाराचो मोग मार्ताचो मोग मोरयेचो मोग आसलो मोगाळ भाव भयणीनो आमी देवाचो मोग करतना देव आमचो मोग करिना गे जायत्या बरें तुमी आयकलां न्ही की देवाक तुमी लागीं सरा आनी देव तुमकां आमी एक मेट काडटना देव कितले मेटां काडटा हो संवसारी मोग आसा पळय संवसारी मोगा विशयांत बायबल खंयसरी चडावत उलयता गी पळया इजाकाचें काजार जालें वय मू इजाकान लव मॅरेज केल्ली की अरेंज मॅरेज तेजी अरेंज मॅरेज वय मू अब्राहमान ताच्या बापायन अब्राहमाक ताच्या सेवकाक सांगलें सैरीक पळय म्हणलें त्या सैरीक पळयल्या प्रमाणे त्या चेडवा लागीं रेबेका लागीं तो काजार जालो वय मू मागीर इजाकाचो पुत जाकोबी काजार जालो वय मू अरेंज मॅरेज की लव मॅरेज कितलीं वर्सां पाड जाली 21 वर्सां 21 वर्सां ताणें चेडवाचो मोग संवसारी मोग विबाड केली लाबान ताचें नांव मावळ्याचें नांव कालें लाबान म्हळ्यार लाभ तेका मात्र जायची दुसऱ्या कोणाकी लाभ तो दिनासलो नांव आतां कितेंच आसलो तो बरी बिट्टी चक्रिया जाल्यार की ताणें करून घेतली देखून मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा मोग पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस पयलो कोणाचो मोग करता तो देवाचो मोग करता काही मागण्या आसा रेतीर आसा सुवार्थ आसा थंयसर तो धांवून येता कोणाच्या मोगान भरोवन क्रिकेट टीम तुमकां कळीत आसा मग थोड्यांकी
क्रिकेट टीम आसा वय मू कितले प्लेयर असतात 11 जाण असतात वय मू टीम स्पिरीट म्हणटात वय मू पूण पळया क्रिकेट टिमांत चडावत जाण क्रिकेट टिमांत भरती जावंक अशें येतात कारण कितें जाणात गी एकलो 10 जाणांची चुकी लिपोवन दवरता गी दवरिना एकलो 10 जाणांची चुकी लिपोवन व्हरता गी व्हरिना त्या गेमांत आतां 10 जाण प्लेयर आउट जाले एकलो 4, 5, 6 रन मारून आउट जाले म्हणजे एकलो वेता 150-200 रन मारता गी मारिना हे 10 जाणांचे चुकी लिपोवन गेले की गेले मो पळया आनी तूं अशें जायना ह्या आत्मीक जिवितांत 10 जाणांनी एकल्यान आमकां 10 जाणांक बचाव करूंक जायना मोगाळ भाव भयणांनो हे क्रिकेटान महापेर जाता आतां एक बॉलर आसा म्हणजे त्या 5 बॉलर आसात 4 बॉलरांक विकेट मेळोनात पूण एक बॉलराक 6 या 7 विकेट मेळटा ती मेळना 5 बॉलराचे चुकी हाणें कितें केलें लिपोवन व्हेले डांबून व्हेले टीम जिखलें पूण आत्मीक जिणेंत अशें जायना म्हज्या बायलेन मोग केलो देखून हांव बचाव जायना म्हज्या भुरग्यान मोग केलो देखून हांव बचाव जायना ह्या तुमच्या मोगा वरवीं हांव बचाव जायना हांवें खुद्द कोणाचो मोग करूंक आसा सरेस्पराचो मोग करूंक आसा टीम स्पिरीट ना आनी तूं एकल्यान झुजून देवाच्या राजांत भितर सरोंक आसा कोणाचो मोग करी जी पळया रोमन चेडो 5:5 मागीर पाटियो रोमाकारांक बरयलें पत्र वचर 5:5 ओळ ऐका मोग कोणा तें कसो असलो भरवसो आमकां निराशी करिना असलो भरवसो तुका नेमका निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ वतला कोणा तें पवित्र आत्मो आसा ताका देवाचो मोग आसा ताच्या काळजांत ताणें देवाचो मोग वतला आनी कोणा तें पवित्र आत्मो ना तुमकां कळीत आसा ताका संवसाराच्या मोगांत भरला तो संवसारा फाटल्यान वेता मोगाळ भाव भयणांनो जाकोबा विशयांत आनी येसावा विशयांत आमकां कळीत आसा वय मो जाकोब देवा सांगात गेलो आनी येसाव संवसाराक गेलो ताणें संवसाराच्या मोगा वरवीं सगळें होगडायलें मालगडो ताजो हक्की होगडायलो आनी जाकोबान सगळें जोडून घेतलें देवाच्या मोगा वरवीं सरेस्पराच्या मोगा वरवीं दावीद राय बरें एक उतर बरयता किर्तनाचो बूक अवस्वर 4:7 वळवास बरें एक उतर बरयता धानी आनी दाका सोरो खंयच न्हय म्हणटा तो साम 4:7 वास धानी दाका सोरो भरपूर आसताना हेरांक जाता त्या संतोषा प्रास अधिक संतोष तुवें म्हज्या काळजांत भरलाय आतां तुमी म्हाका सांगा धानी ह्या दाका सोरो म्हळ्यार खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक वय मू कितल्या तेंपाक आमकां 70 हें खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक खाली 70-80 वर्सांक पूण देवान पवित्र आत्म्या मुखांत आमच्या काळजांत तेजो मोग घाला वो 70-80 वर्सांचो गी न्हय वो शाश्वत सदांखाल मोगाळ भावा भयणांनो देखून दावीद रायाक पळया धानी दाका सोरो खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक तें चड संतोश ते म्हाका दिना म्हणटा तो ह्या वरवीं म्हाका चड संतोष लाभना म्हणटा देवाचो मोग तेज्या काळजांत आसा पळया वो म्हाका चड संतोष हाडटा म्हणटा तो आतां आमी मागण्यांक या रेतेरेक या सुवार्थेक येवच्याचो अर्थ कितें आमकां सुटका जाय म्हणून वय मू पूण हो देवचार सुटका रामार आमकां दिता गी सलीसायर दिता गी तितल्या सलीसायर दिना कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात ह्या संवसारांत आसतना कोणें चोरलें पोटी मारलें या वेबिचार केलो म्हण चिंता दर्न खंय घालतात जैलांत घालतात कितल्या वर्सांक घालतात 5 वर्सां 10 वर्सां 14 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सां थोड्या जाणांक लायफ लाँग घालतात पळया ती सुटकाय वग्गी मेळना फाटल्या दिसांनी हांवें एक खबर आयकली आतां एक 15 की 20 दीस जाले ब्रेजिलांतली कित्याक म्हळ्यार जैलां सगळ्या प्रास व्हडली आनी खतरनाक जैलां आसचीं खंय ब्रेजिलांत खंय खतरनाक जैलां थंय आसात खंय आनी ह्या जैलांत एक कैदी 5 आतां भितर गेल्ले कैदी सुमार रितीनी धांवून वचूंक प्रयत्न करतात वय मू थोडे म्हाका भलायकी बरी ना म्हूण सांगून म्हाका हॉस्पिटलाक वचचें म्हूण सांगून ते हॉस्पिटलाक वयतना थंय धांवून वतात थोडे उणत उडून धांवून वतात कितें कितें करतात एक कैदी खंय ब्रेजिलांतलो 5 वर्सां जावन भितरल्या भितर तो कितें करनासलो ते बीळ काले म्हणटात मोठे मोठे सुरंगा भितरल्या भितर सुरंगा काडनासलो खंय 5 वर्सां जावन ताणें सुरंगा काड कोणाकय कळीत ना रातीक पळया 5 वर्सां जावन सुरंगा काडन लास्ट ते सुरंगाचे एंड आसा पळया तोंड एका अधिकाऱ्याच्या ऑफिसा भितरच गेल्ले
5 वर्सां सुरंगा खोंडून गेलो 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 त्या अधिकाऱ्याच्या ऑफिसात गेलो 1 मिनिटा भितर त्याने धरण परतून ताका खंय घालो तितल्या सलिसार तुका कुडीची सुडकाच मेळना जाल्यार या आत्म्याची सुडका देवचार इतल्या सलिसार जोडूंक सोदता गे मोगाळ भाव भयणानो सोडिना हांवें गेल्या त्या शनिवाराय सांगलें जेजू क्रिस्तान एक कुडीच्या दोळ्याची दिश्ट दिल्ल्याक फारीचे वितले उसांबळ जाले वय मो ही सुवार्थ आयकोन होडली पाद्राबान सांग एकल्याचो आत्मा बाचाव जायत जाल्यार हो देवसार आमकां कितलो दोसचो ना वय मो तुमी पळोवनूच आसात दोसता कसो म्हणून दसरूच आसता तो हुंदीर पळयला मग हुंदीर पळयलाय कितें म्हणटात इंग्लिशांत रॅट म्हणटात कन्नडांत इली म्हणटात कोंकणींत एक हुंदरान 4 बिळां काडिल्लीं खंय आनी एकलो हुंदीर एकच बीळ काडून घेवन आसलो खंय हे एक दीस सांगाता मेळ्ळें एकल्यान ताका विचारलें खंय न्ही सायबा तुका रावोंक एक बीळ जायची 4 बिळां काण कित्याक रावलाय गी म्हणून त्या दळान एका हुंदरान सांगलें खंय अळे तुज्या लागीं एकच बीळ आसचें वय मू दिवड येतलो भितर रिकतलो तुका गप्प करून धरन घेवन वयतलो म्हाका तशें न्हय हांवें कितलीं बिळां काडल्यात 4 काडल्यात तो येतलो तो अंतू येतना हांव तेंतू वेतलो तो तेंतू येतना हांव अंतू वेतलो बद्दून काय आसा गी ना एक बीळ काडून बसला तो कसोय तर घेवन वता देखून मोगाळ बाबा भयणीनो ह्या संवसारांत जायतीं बिळां खाण जेवण हे नेसाण हें पुरो आसा पळय ही पुरा बिळांच हुंदरान केल्लीं देखून दावीद राय म्हणटा खावचें जेवचें धान्य दाकां सोरो हे म्हाका संतोश दिना म्हणटा तो कित्याक तो कोणाच्या मोगान भरला तो देवाच्या मोगांत भरला देखून हे ताका संतोश दिना पाद्र्याबान ते कंतार बरें दोळ्यांनी पळयशें केला कानांनी आयकाशें केला तोंडान ताणें उलयशें केला कुडीन मोजा या पिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4 आनी वोळ 4 पवित्र रत्नान बरयलो मनीस सौम्या सांगता संतोष पावोन आसता रात दीस ताका कांयच फरक पडना पिलिपी चॅप्टर 4 वर्स 4 वाच सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता ताका पावलोक लज मर्याद कांय ना त्या पिलिपिकारांक बरयतना परत्यान ताणें बरयलां कित्याक जाणात गी पावलोक पिलिपी सभेचो मस्त मोग कित्याक मोग म्हळ्यार तो बरयता त्या पत्रांत जायत्या फावटी तो कश्टांत आसतना या दगदणेंत आसतना ह्या सभेन ताका मस्त आदार दिला मस्त मोग केला देखून पिलिपी सभेचो मस्त मोग ताका देखून परत्यान तो सांगता कितें सांगता त्या सौम्या सांगता तुमकां केदाळा संतोष पार्टेक गेल्यार गी रोसाक गेल्यार गी काजाराक गेल्यार गी हांगा सुवार्थ आयकता ना हांगा तुमकां संतोश ना जाल्यार हांगा तुमी अशीं जाल्यार हाज्या प्रस्वर तो संतोष खंय सरी आसा गी एक फावटी घोव आनी बायलेची तालाकाची केस आसली तालाक म्हळ्यार समजता मू केस आसली जडजान कितें म्हटलें दादल्याक अळे तुमची केस आसली आज इत्यार्थ जाला तुमी दोगांनी विंगड जावेत कांय प्रॉब्लेम ना पूण एक प्रॉब्लेम आसा कितें की म्हळ्यार येवच्या म्हयन्यांत तुजी सॅलरी आसा पळय ती अर्दी सॅलरी कोणाक वयता बायलेक वयता म्हटलें ओ संतोशान उडोवन थंय जेलांत कटेकरींतच नाचोंक सुरू केलें जडजाक शॉक जालें अरे अर्दी सॅलरी तुजी बायलेक वयता म्हूण सांगतना दुकांत रडच्या बदलाक तूं हांसताय सायबा म्हणटाना तूं हांसताय कित्याक म्हणटाना ताणें म्हटलें अर्दी म्हणी मेळटा न्ही गी पयलें सगळीं बसोन आसलीं आतां अर्दी म्हणी मेळटा न्ही गी थोडे मनीस आसात दुकांत ती संतोश पावतले निजा कित्याक दूख वय मू पूण दुकांत कितें करना आसा अर्द्यान ती संतोष बगोवन आसा आज आमी अशें जायची दुकांत संतोष बगचें म्हळ्यार अशें गेला वचून दी घर गेलें वचून दी कार गेलें मोबायल गेलें दुकान ती संतोष पळया ताजो गेल्यार वचून दी कोण आसा सोमी आसा तो दिता सगळें दिवंक तो आसा सगळें तो करता पळया एक फावटी कितें जालें की म्हटल्यार लोक इगर्जेक वेता न्ही मिसाक गेले लागी पाद्र्याबान शर्मा व्रत सांगून सोडलें खंय आजकाल तुमी कितें कितें नांवां दवरितात भुरग्यांक की ती समजोवंक की समजानात वाचूंक येनात नांवां दवरितना बायबलांत कितें नांवां आसा पळय ती मात्र नांवां दवरा म्हणून पाद्र्याबान इगर्जेन कितें जालें सांगून सोडलें एकल्याक भारी संतोश जालो हो पाद्र्याबान सांगला न्ही आतां इगर्जेन खंयची नांवां दवरूंक आसात आनी मुखार बायबलांतली म्हणून घराक गेलो ताज्या उपरांत ताका भुरगे जल्माले बायबलांतलीं नांवां दवरलीं चोबार तेंपा उपरांत वच्चो पाद्र्याब घर बेजमिता गेलो
घर बजमिताक वेताना ओ मेळ्ळो कसो आसाय बरो आसा बादर मागीर बायल भुरगीं कशें बरीं आसात बादर कितले भुरगीं 2 चेरके भुरगे वय गी कशें आसात बरें आसात नांवां कितें नांवां म्हणटाना कोरिंत पयलें कोरिंत दुसरो नांवां कितें कोरिंत पयलो कोरिंत ही कसली नांवां रे फादर तुमीच सांगलें न्ही गे बायबलांतल्यान दवरीची म्हणून पळय बाबा कोणीय सांगता म्हणून आमी केल्यार जायना कोणीय सांगता म्हणून आमी दवरूंक जायना ना कोणेय सांगता म्हण दवरिल्यार आमी अशें जाता कोरिंत पयलो आनी बरें जालें तें तिसरें पत्र ना म्हणून संतोशांत आसलें आं परतो संतोशांत आसलें वास बाय सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता हां. संतोष पावा आमी सांगता न्ही संतोष म्हजो वर्त सोमिया तुजे घरा रिक्ताना संतोष म्हजो वर्त सोमिया तुज्या घरा आतां परत्यान पाटी वच बाय दुसरें पोळ कितें जावन आसा संतोष आं कितें जावन आसा संतोष संतोष कोणा सांगता सम्या सांगता वय मग आनंद कोणा सांगता सम्या सांगता हांवें एक शिकोवण्यार सांगलें न्ही की बिहारी यूपीचे खंय म्हाका वळखीचे म्हणल्यार क्या बाय मजे में है विचारचें म्हाका हांवें सांगता मजे में नहीं है मैं आनंद में है म्हणचें हांवें कित्याक जाणात की मजा करने के लिए पैसा चाहिए भाई आनंद करने के लिए पैसा नहीं चाहिए कौन चाहिए पवित्र आत्मा चाहिए पवित्र आत्मा से आनंद मिलता है पैसे से केवल मजा मिलता है म्हणचें हांवें आतां पळया आमी कुटुंबांत मागणें करतना ह्या सभेंत एकवटांत आसतना ही सुवार्ता प्रगट करतना ही मानून घेतना सोम्याक महिमा दितना आनंद आसा की ना आतां थोडे पयशे मस्त आसले आसा तांकां आनंद आसा गी वो संतोष आसा गी तांकां जिवीत आसा गी तांकां मरणाची भिरांत आसा फाल्यां कितें जातलें गी म्हणून वय मो आतां आमकां भिरांत आसा गी तुमकां बोंडाची भिरांत आसा गी पळया कितेंय जावं दी वय मो आमकां भिरांत ना आमी त्या सोम्याच्या संतोशांत आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी कुडीचें मरण जेजूकी मेळ्ळें की मेळो ना ताकाय मेळना ताणें खुद्द सांगलां म्हाका मरोंक आसा म्हणून देखून परत्यान ताज्या मुखार कितें आसा बाय समाधान समाधान कितें आसा समाधान आमी केदार शांती समाधानेन जी म्हणलां कोणें सांगलां जेजून सांगलां संवसार आमकां समाधान दिता की कोण आमकां समाधान दिता आमी आयकोवया जेजूच कितें म्हणटा आयकोवया मागीर पाटयो जॉन चॅप्टर 14:27 वाच जुआंवचो वांजेला वचवर 14:20 आनी 7 वाच समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना संवसार तुमकां असलें समाधान दिवंक सकना मोगाळ भावा भयणीनो आनी संवसारा विशयांत आमी सकाळीं आयकलां वय मो आयकलां गे आयकोना पाद्राबाच्या शिकोवण्यार आमी आयकलां वय मो दूख आसा पिडा आसा खंत बेजाराय पूर आसा संवसारांत पूण थंय हांगासरलो आनंद हांगासरलें समाधान आमकां संवसारांत मेळटा की खंयसरी मेळना आनी आतां संवसारांत आमी चिंत्या डॉक्टर लागीं गेल्या म्हण चिंत्या वखदाक गेल्या म्हण चिंत्या न्ही की थोडो वेळ इल्लेशे वखद घेता वरें समाधान मागीर परत्यान तिसरी पिडा दोस्ता की दोशी ना देखून पळय डॉक्टरी एक एक पाटी सारके वखद दितात एक पाटी पुरा पाटी सोमा जाता की एक पाटी तांचेय प्रॉब्लेम जातात एकलो डॉक्टर लागीं गेलो खंय गेलो कित्याक गे म्हळ्यार ताचे पांय निलशे जाताले ब्लू जाताले पांय ब्लू जावन आसात डॉक्टर लागीं गेलो दाखयलो डॉक्टर म्हजे प्रॉब्लेम कितें पांय निलशे जाता ब्लू जातात वय गी दोनूय पांय कट करीचे म्हटलें ताणें आनी दोनूय पांय कट केले दोनूय पांय कतरिले आनी ताका आर्टिफिशियल पांय दिवन घरा धाडले घरा इल्लेशा दिसांनी पळयतना ते आर्टिफिशियल पांय कितें जातात तेय निलशे जावन आसात तेय ब्लू जाले परत्यान डॉक्टर लागीं गेलो डॉक्टर हे पांय निलशे जातात ब्लू जातात म्हणटाना डॉक्टर सांगलें ओ वैगी तर प्रॉब्लेम तुजे जिन्स पॅन्ट आपले ते कलर सोडते आसा म्हणून पांय गेले की वचोनात डॉक्टरी आमकां अशेंच करतात ते कितें करतात म्हूण सांगूंक जायना एक पाटी आमी समाधाना खातीर तांच्या लागीं वेता तांच्या लागीं गेल्ल्या उपरांत आमचें समाधान इल्लें बिगडचें आसता की आसना देखून जेजू म्हणटा जागृत रावा हांव मात्र तें समाधान दिता हांवें दिवचें समाधान तुमकां संवसार जेजून आमकां कशें समाधान दिलां सांगा पळय कशें आमकां ताणें समाधान दिलें आमी आयकोवया 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:20-21 ताणें समाधान आमकां कशें दिल्लें पळया कशें दिलां समाधान कशें स्थापीत केलां पळया ताणें तर आमी क्रिस्ताचे दूत 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:20 आनी 21
कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र वाचवर 20 आणि 21 वाच. तर आम्ही क्रिस्ताचे दूत आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांत हा. देव तुमका उलो दिता आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता देखून देखून क्रिस्ताचे नावी आणि तुमचे लागी असे विनंती करता क्रिस्ताच्या नावी आणि तुमचे लगे आमी अशें विनंती करता देवा लागी राजी सया देवा लगी राजी जाया. पातकाचे खत नातलेल्या देवान आमचे पासोत पातकाचे बलिदान केलो असे आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण सोडलेली परसा जायशी केली. पदकाचे खत नातलेल्याक आमच्या पासत कितें केलो? कोण पदकाचे खत नातलोलो? देवाचो पवित्र कोण? जेजू वय मग ताच्या अमौलिक रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका कितें स्थापीत करून दिलें? ते समाधान स्थापीत करून दिलें मोगाळ भाव भयणानो. ताच्या अमौलिक रक्ता वरवीं आमी ते कंतार म्हणटाली तेलाय म्हाका सोमिया अमोली रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान तेलाय म्हाका सोमिया अमोली रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. सरावूंक गेल्यार राखून म्हाका व्हर खंय सरावूंक गेल्यार राखून म्हाका व्हर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं. आले आले आलेलुया आले आलेलुया आलेलुया आले आलेलुया. त्या जेजू परत्यान म्हणटा जॉन चॅप्टर 16:33 जुवांचो वांजेल 16:30 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो सांगती हांवें तुमकां सांगल्यान. पळया सकाळीं तावन तुमी आयकोन आसात वय मो ही उतरां तुका न्ही म्हाका शांती समाधान हाडटात मोगाळ भाव भयणीनो. जेजू म्हणटा मुखार संवसारान तुमकां खंत बेजारे आसतलीच खंत बेजाराय तुमकां आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. जेजून ताच्या शिसांक अशें सांगूंक ना तुमकां कश्ट ना तुमकां पिडा येना तुमकां दुस्मान ना अशें सांगलें गी ना. हें पुरो आसतलें म्हणलें. आज तुवें हांवें हें उतार मानून घेवची. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार आमी भावार्थी जाल्यार हें पुरो आमकां आसतलें पूण आमी भियोवची गरज ना. जेजून सांगलें हें पुरो आसतलें पूण भियोवची गरज ना. तुमी विश्वासी रावा पवित्र आत्म्यान भरोवन रावा तुमी जैत व्हरतलेच म्हणटा जेजू. आमी भियोवची गरज ना. आतां पाटी वच बाय गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पाटी वच. सोंसणी काय खंयची काय? बेंडेकाय तोंडेकाय न्ही खंयची काय? ही बारीक गरजेची न्ही ह्या दिसांनी. गरमी येयली चडला वय मू चडला की चडो ना? गरमी येयली चड जाला. गरमी चड जाता आमकां आयिल्ली सोंसणी काय बारीक गरजेची मोगाळ भाव भयणानो. कित्याक म्हळ्यार जेजून एक उतार सांगला न्ही की अखेर पर्यंत थीर रावता तो मात्र अखेर पर्यंत थीर रावत जाल्यार तुका आनी म्हाका गरज कितें? सोंसणी काय ना जाल्यार आमी अर्द्यार सोण वचचें पडटलें. जायतीं जाणां 6 जाणां सोण गेलीं वय मू सोंसणी काय उणें जाल्यार आमी एक दीस वचोंक पडटलें पूण सोंसणी काय आसतना अखेर पर्यंत तुका आनी म्हाका थीर रावूंक जातलें मोगाळ भावा भयणानो. जाकोबाचें पत्र वाचवर 1:34 वळयका. जेम्स चॅप्टर 1:4 वाच. तुमचो भावार्थ पारकिल्ले वरवीं तुमचे थंय तिरासन उपसता म्हूण तुमी जाणात. तिरासणेच्या पावंड्यार पावल्यार तुमी सांडटी आनी शेगुणी जाल्यात. आतां तिरासन म्हणल्यार कितें? सोंसणी काय त्या पावंड्यार तुवें आनी हांवें पावोंक आसा. ही सुवार्थ आयकून सुवार्था परगट करून जेजूक सत मानून. आतां तुमकां कोणाक म्हणे सवाल आसा गी थोड्यांक न्ही गी. आतां भुरगे चुकोवन पडटा म्हण चिंता बायल चुकोवन पडटा म्हण चिंता. आतां सभेंत कोणी चुकोवन पडलो म्हण चिंता. आमी एक सवाल आसता आमकां केदोळ पर्यंत सायबा तुका हांवें सोंसून व्हरचें म्हूण आसा की ना थोड्यांक ही सवाल. केदोळ पर्यंत हांवें सोंसून व्हरयेत केदोळ पर्यंत ताका बक्षयेत या केदोळ पर्यंत हांवें सोंसून व्हरचें गी म्हण तुमकां कोणाक म्हणे सवाल आसा गी केदोळ पर्यंत गी म्हणून. ह्या सवालाक एक जाप आसा केदोळ पर्यंत तुवें आनी हांवें सोंसून व्हरीचें गी म्हणून. जाकोबाचें पत्र वाचवर 5:7 वळ वाच. जेम्स चॅप्टर 5:7 वाच. आतां भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया. केदोळ पर्यंत सोमी येता वर एक तुवें आनी हांवें सोंसून व्हरीचें मोगाळ भावा भयणानो. कोणीय ती जावं दीत कितेंय जावं दी. यस पवित्र आत्म्याच्या संतोषांत आनंदांत रावूंक तस्सो देव आमकां कृपा दिवं दी म्हूण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.